Aiztīkums ar sātam sopi mazā, duki vonta sauja povitsakja, Iso purpeiti kuram katoja, Mayam chi Mariam chi patka, Deva lagi magpoksuk tiam ka, Soglia bagi vontano sorgicha, Amchi voi Deva korat pradona. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. तुम्ही तुमच्या चुकलोल्यांक काळजांत तावन बक्षिना जशें जाल्यार देवूय तुमकां बक्षिचो ना. आज होच उलो ह्या सेवा धर्मान आमकां आयकूंक येता. ज्या मापान आमी देवाचे बोगसणे आशेता त्याच मापान आमचो भाव आमची भयण चुकता तांकां आमी बोगसणे दिवंक आमकां कृपा मागुया. आनी आमची ही भेट देवाक मानता तसली जावंक देवा मुखार आमच्या अस्कोतायेन केल्ल्या चुकीचो उगडास करून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोर अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारये सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. देवान आमकां याक्के सुमानभर राखल्यान सांबाळल्यान त्रिएक देवाची मोहिमा सांगातान आमी उचारुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रायान सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या आतोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिरी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. आमची इंतेसावा देवा मुखार आमी दवरुया. देवा सोर वस्तूच्या रोसणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळे काळजान तुजी सेवा करूंक तुजे बोगसणे जोडूंक आमकां फावो कर.
आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवे आसतात. सूत घेता ताचो सर्वेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कोशी मागूंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकांचें बोगसोणें ताच्यान कशें मागूंक जायत. मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता, तर ताच्या पातकांचें बोगसोणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनीक दुस्मानकायो सोड. तूं मोरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर. आनीक आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनीक तुज्या पेल्याचो काळजान राग दवरूं नाका. बोवोट्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनीक पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर. सगल्या मोनान, काळजान आनीक सोखतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाखाणणी कर आनीक ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बोगशिता, सगल्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळायेचो मुकूट घालता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. ताचो क्रोध सोदां उरता तसलो न्हय. तो सोदांकाल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्यांताय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितलीं पयस आमचीं पातकां काडून उडयता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनीक माये मोग. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेतांव आनीक मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मोरतांव. म्हणटोच जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सोम्याचीं. क्रिस्त मेलो आनीक परत जिवन जालो तो ह्याच पासत. म्हणगे मेल्ल्यांचो आनीक जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला
तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Sus orbes pora, Zois orbes pora, zoi, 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 zoi. Zois orbes pora, zois orbes pora, zoi, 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 zoi. Sorbespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोवया. पेद्रून जेजू सुरशी येवन म्हळे, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतच 10,000 तालेंत रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासले देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसले नासले तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हाता पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय भोगशिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणे आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हळें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बंदखणीन घालो. हें घडलोलें पळोवन ताच्या बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण भोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्याची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांत तावन भोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय भोगसूचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ही. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्मांत आमकां भोगसण्याचो संदेश मेवता. जेजूशी येवन पेद्रू हो प्रश्न घालता, सायबा, म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार कितले फावटी म्हूण हांवें ताका भोगसूचो? 7 फावटी लेगून? पेद्रू जाणा आसलो 7 हो आंकडो संपूर्ण न्हय आनी 7 फावटी घोडये भोगशिल्यार पुरो अशें पेद्रूचें मन आसलें. पूण जेजू पेद्रूक म्हणटा, 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. म्हळ्यार जितले फावटी तुजो भाव चूक आदारता, चूक ओळखून घेता आनी तुजेशी भोगसणें मागता तेन्ना
तुवें ताका बोगसूचो. मोगाच्या भावा भयणीनो, बोगसणेचे नमुने पवित्र इतिहासांत इगोज इतिहासान आमकां कितलेच मेळटात. मारिया गोरेटी 11 वर्सांची हें भुरगें जेन्ना आलेशांद्र हो तोर्नाटो तिचो कुडीचो फायदो घेवंक सोदता, हें चेडूं नाकारता. कित्याक ते सदांच म्हणटाले, हांवें म्हजी कूड जेजूक भेटयल्या, आनी तें ताका इकोर्नी करूंक आडायता तेन्ना रागा बरीच जावन आलेशांद्र तिका जायते फावटी सुरयो तोपून जिवेशी मारता. मरतना हें चेडूं म्हणटा, सायबा ताका बोगोस, तो म्हजे बरी स्वर्गार आसलेलो म्हाका जाय. आनी ह्या तरणाट्या चेडवाक आयज आमी सांत मारिया गोरेटी म्हूण पाचारता. आनी उपरांत होवूय आलेशांद्र आपणाचें जिवीत बदलता, जेजूक वेंग मारता. आमचो आदलो पाप साहेब भाग्यवंत जुआंव पावल II जेन्ना ताचेर मोहम्मद अली आक्का ताका जिवेशी मारूंक फार सोडटा तेन्ना आनी त्या उपरांत ह्या मनशाक धरतात तेन्ना पाप साहेब आपूण वचून ताका बोगसणी दिता. ग्रॅम स्टेन्स हो एकलो मिशनरी भाव आपल्या तेगा भुरग्यां सांगाता ओरिसाच्या गांवांत वावर करतालो तेन्ना ते न्हिदलोले आसतना ताच्या भुरग्यांक आनी ताका जिपीक उजो घालून जिवेशी मारतात, लासून जिवेशी मारतात. तेन्ना मिसेस स्टेन्स ह्या मनशाची पतीन म्हणटा, आपूण म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या भुरग्यांक मारलोल्यांक बोगशितली आनी जो वावर म्हज्या घोवान चालू केलोलो हांव वचून तो चालू दवरतली. सिस्टर राणी मारिया जेन्ना तिवूय ह्या ल्हाना गरिबा पासत वावुरताली तेन्ना तिकाय समंदर सिंग आनी ताचे सांगाती तिकाय जिवेशी मारतात, तो पूण जिवेशी मारतात. ते घडयेर ह्या मनशाक बोनकोण फावो जाता. हे सिस्टरीची दुसरी भयण बोनकोणीन बसून ह्या मनशाक राखी बांदता आनी म्हणटा, हांव तुका बोगशितां. मोगाच्या भावा भयणीनो, बोगसणी दिवप हें सैम मनशाचें न्हय, बोगसणी दिवप सैम जावन आसा देवाचें. कित्याक जेजून खुर्सार आपल्याक मारतल्यांक बोगशिलें. आयची तिनूय वाचपां होच संदेश आमकां दितात. आयचें पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू वायट, पूण तुजेर वायट करतल्यांक तूं बोगसणी दिताय तेन्ना, तूं चुकताय तेन्ना देव तुका बोगसणी दितलो. देवाची काकलुतीक तूं लो मारतलोय तेन्ना देवाची काकळूत तुका फावो जातली. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोरींतकारांक बरयल्ले चिठीन म्हणटा, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना, पूण आमी जियेता जाल्यार क्रिस्ता खातीर जियेता. जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमियाची. आनी आयचे शुभ वर्तमान पावलूच्या विचाराक, पेद्रूच्या विचाराक जेजू जबाब दितना ही वपार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. दोनी त्या चाकराचें रीण बोगशिता आनी जायते रीण बोगशिता, पूण जेन्ना ह्या चाकराचो वेळ पावता आपणाच्या बरोबरच्याची रीण बोगसूंक ताची वागणूक वेगळीच जाता. आपणा सोवे केल्ल्या दोयेडायेचो, आपणा सोवे केल्ले काकूत हो
साकोर विसरता आनी आपल्या बरोबरच्याक ताच्या बोक्षी नासतना बोनकुणीन घालता. पूण शेवट कितें जाता काय, ह्या चाकराक दोनयांक ताची खबर पावता तेन्ना रागाबरीत जावन दोनी ताका कोसाबाच्या हातीन दिता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचें सादें चालतें जिवीत जियेतना आयच्या वाचपांतल्यान आमकां कसलो संदेश व्हरूया गाय. पयली सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं हुस्कोत, आमी सगळीं चुकता आनी चुकतल्यो. आमकां सगल्यांक बोगसण्याची गरज आसा हें ओळखून घेवया. आमच्या बापा हे मागणी आमी करतना अशें म्हणटा, जशें आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोगशिता तशीं आमची पातकां बोगोस. अशें जाल्यार जर तर हांव बोगसूंक तयार ना, देवाचे बोगसणे जोडूंक हांव पावचो ना. जर तर हांव देवाचे बोगसणे जोडूंक आशेता, आवडेता, जो जेन्ना म्हजो भाव चुकता, म्हजी भयण चुकता, ताकाय हांवें बोगसणी दिवची गरज आसा. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणीनो, कितले पासून बोगसूचें? जेजू म्हणटा, जितले फावटी चुकता आनी चुकून आपली चूक ओळखून घेवन तुजेशी खालतीकायेन येता तेन्ना तूं ताका बोगोस. आनी बोगशितना फाटल्यान कसलेंच कारण दवरी नाका, कसलेंच कंडिशन दवरूं नाका. जेजून आमकां बोगशितना ताचे फाटल्यान ताणें कितेंच मागूंक ना. आमचें बोगसणें हे भाशेनूच जावं दी, कसलेंच कितेंच ताका आमी लावचें न्हय. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी बोगसणी दिता तेन्ना आनी घेता तेन्ना आमचे तुटलोले संबंद परतून घट जावंक पावतात. आयच्या मिसाचो फोड कसो? ज्या मनशाक हांवें बोगसूचो आसा वो जाचे सवें हांवें बोगसणें मागचें आसा, ताका आमच्या मनांत हाडुया, ताचे पासत मागुया आनी सोयीक मेळटा तसो ह्या मनशाचे बोगसणें जोडूंक व त्या मनशाक आमी बोगसणें दिवंक वावरुया. हेंच देणें, हीच कृपा आल्तरार येतले जेजू लागीं आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया. आमचो बाबार्थ त्रिएका देवाचेर सांगातान आमी उचारुया. सत मानता देवा, सोरपदवीदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वेचार उसणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुपुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबो सुमावलो, आंकवार मारये तांय जल्मलो, पोंसपल्या ताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वतमंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबी भक्ताचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. मागुया आमच्या धर्माच्या वडिलां पासत. मागुया आमच्या देशाच्या वडिलां पासत. मागुया आमच्या दर एका कुटुंबा पासत. मागुया आमची पासत, जेन्ना आमकां बोगसणें दिवपाक आगवड जाता, देवाची कृपा मागुया.
आमच्यो खासगी गरजो देवा मुखार दवरुया. पिडेन कश्टवतल्या पासत मागुया. सर्वेस्परा ही आमची मागणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. दाना तोयरेच्यो वेळार कायन घेवया. वेदीचेर रुंड्या सोवे अंक C43. C43. उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनू हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी आपले मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली बेटवणी सोमेस्ताचे सोडवणेक उपकाराशी कर. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्ब काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकातली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवर स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 dolbaraco sorvesportum. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत कासोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येतात कासोय उत्सर्गीत कासोय सोय. बापा, करोस तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतली पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार ताचो गूट पोरगोठुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी आमी समोर उमथाव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोठाव, तुजे येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे ग्रास करता आनी हो जिवितासून हो सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गोडे बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परबासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन दोन दुतां, बागयोन जुजे वाज आनी सोर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयलेले मागणे बापाक उबारतना आमकां बोगसणी दितली आनी आमी चुकता तेन्ना बोगसणे मागतली मनशां कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दुस्पटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या ह्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो आसा जेजू बोगसण्याचो सागर. आपणाशी येतल्यांक सगल्यांक ताणें बोगसणे दिले. असलेंच जिवीत आमचें करूंक तो आमकां आपयता. ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत
म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडींत आमी बोगीचो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूंक हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. साणीन लग्न जावचें आपोणें स्विकारलां तीं मार्कुस डी कॉस्टा, पूत कायतानो कॉस्ता आनी इनासीन कॉस्ता कुर्चोरें तिडामोडा, पेर्से गोमेस, दू पियदाद गोमेस आनी लुइजिना गोमेस काकोरा तिडामोडा, अबेल फेर्नांडीस, पूत मानुएल फेर्नांडीस आनी पोब्रिना फेर्नांडीस काकोरा तिडामोडा, आनी अनिता डायस, दू फ्रांसिस्को डायस आनी रोसा मारिया डायस काकोरा तिडामोडा, मेल्विन आराउज, पूत मिनिनो आराउज आनी स्पेरेन्सा आराउज फातोड्डा, आनी एनी कॉस्ता, दू फ्रांसिस्को कॉस्ता आनी जोआकिनो कॉस्ता काकोरा तिडामोडा, एडनी ब्लिनो डायस, पूत फ्रँक बेर्नार्ड डायस आनी आंतोनेता डायस मायना कुर्तोरी, आनी आलिफा सिल्वा, दू आफोसिनो सिल्वा आनी जेजुईना विक्टोरिया कुच्चोरे तिडामोडा. हांकां लग्न जावंक आडकूड आसा जाल्यार सांगचें. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन घेवया F23. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.